तुजो मोग म्हाका दाखय देवा, तुजेर म्हजो बोरवासो आसा. दुनिया म्हज्या देवा, तुवें म्हाका सोडयलोय, म्हज्या दुस्मानांक तुवें म्हजेर खोशी सांग दिले नाय. तुजो मोग म्हाका दाखय देवा, तुजेर म्हजो बोरवासो आसा. आयज आमी मागणें करुया वलेरियन सल्डाना हाच्या आत्म्या पासत. तेचपरी फ्रांसीस जोसेफ फ्रांसीस रॉड्रिग्स हाच्या आत्म्या पासत मागोया. हो जावन आसा पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास. तेचपरी ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मागोया. मिलाग्रेस आनी कॉसेसांव रॉड्रिग्स, आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, सेबास्टियान पिंटो, मार्सेलिना आनी इनासिनो पिंटो, झेवियर क्लिंटन कॅजिटन, जेरोलिन साल्वासांव फेर्नांडीस, ब्रदर बर्नार्डीन आनी सिस्टर फ्रांसिस्का, जॉन आनी स्टेफी पिंटो, पिंटो फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत मागोया. पीटर आनी जुलियट डिसूजा, दुल्सीन सिक्वेरा, हिल्डा डिसूजा, हिपोलितो आनी किटेरिया डायस आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, फ्रांसीस आनी हेलेन डिसूजा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, विक्टोरिया डिसिल्वा, अगस्टीन आनी विक्टोरिया डिसिल्वा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स मागुया. झेनो आनी टेन्सी रॉड्रिग्स हांचे पासत हो जावन आसा तांचो काजाराचो एनिवर्सरी. ह्या भाव भयणीच्या बरे भलायके खातीर मागोया. झॅक रॉड्रिग्स, तेचपरी आर्गान दिवया सांत आंतोनीक, सान फ्रांसीस सावियरा, पवित्र फामिलीक, फातिमा सायबिणीक आनी आर्गान मान दिवया पवित्र फामिलीक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुदोतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. किरिये eleison, Kyrie eleison. Tu patkyang kapung kailai, tu patkyang kapung kailai, Christe eleison, Christe eleison. आमचे खातीर विनंती करच्याक तुने बापाच्या उजव्याक बसलाय. किरिये eleison, Kyrie eleison. सटपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बागिवून मॅक्सिमिलियन मारियाक तुज्या याज्ञिकाक आनी रोगसाक्षाक निश्कळंक आंकवार मायेच्या मोगान तुवें भरलय आनी ताचें काळीज तुवें पेल्याच्या मोगान आनी मनशांक जिखून घेवचें उर्बेन पेटयलें. आमकांय तुजे मोहिमे खातीर मेहनतीन मनशांची चाकरी करूंक आनी असो मरो पर्यंत तुज्या पुता जेजू सारकी जावंक ताचे विनवणेन फावो कर.
आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक जोशुएच्या पुस्तकावेले वाचप. जोशुएन सगळे पुडचेक म्हळें, आतां तुमी देवाचें भें दवरात आनी संपूर्णायेन आनी विस्वासीपणान ताची सेवा करात. नदीचे पोलतडी आनी इजिप्तान आसतना तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केली त्या देवांक सोडून दियात आनी सर्वेस्पराची सेवा करात. पूण सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमी तयार नात जाल्यार कोणाची कोत्तेल्यार तें आयुसूच विंचून काडात. नदीचे पोलतडी तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केली त्या देवांची व तुमी आतां जियेतात आनी देसांतल्यान अमोरिताच्या देवांची. पूण हांव आनी म्हजें कुटूंब सर्वेस्पराची सेवा करतले. हांव परतून परचेन जबाब दिलो, सर्वेस्पराक सोडून दुसऱ्या देवांची सेवा करूंक आमच्या मनान नाच, कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानूच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या देसांतली गुलामपणाच्या घरांतली भायर काडली आनी आमच्या दोळ्या मुखार व्हडलीं ओजापां केलीं आनी आमी चलताले हांव ते वाटेर आनी आमी वेगवेगळ्या लोकां मदल्यान वेताना आमकां सांबाळली. त्या भायर सर्वेस्परान आमच्या दोळ्या मुखार त्या सगळ्या लोकांक आनी ह्या देशांत जियेतालो त्या अमोरीत लोकांक पयस धांवडायले. देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले कित्याक तो आमचो देव. तेन्ना जोशुएन पुडचेक म्हळें, तुमी सर्वेस्पराची सेवा करूंक जावचें ना, कित्याक तो पवित्र देव. तुमचे अपराध आनी पातकां बक्षिचो ना, तसलो प्रेम माशेचो देव तो. परक्या देवांची सेवा करूंक तुमी सर्वेस्पराक सोडशात जाल्यार तुमकां इतलें बोलेपण दाखयल्या उपरांत तो तुमचेर नोश धाडटलो आनी तुमचो नाश करतलो. परचेन जोशुएक जाप दिली, ना, आमी सर्वेस्पराचीच सेवा करतले. हांव तेन्ना जोशुएन परचेक म्हळें, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमी ताका विंचून काडला म्हूण तुमीच कोवाय. तांणी जबाब दिलो, वय, आमी कोवाय. तशें जाल्यार तुमचें मोदें आसात ते परक्या देवांक पाठ करात आनी तुमचीं काळजां सर्वेस्पराक इस्रायेलाच्या देवाक दिया. परचेन जोशुएक जबाब दिलो, सर्वेस्परा आमच्या देवाची सेवा करूंक आमी विंचून काडलां आनी ताचेच उतरान आमी पाळो दितले. हांव त्या दिसा जोशुएन परचे खातीर एक करार केलो आनी सिकेम गांवांत तांकां कायदे आनी नेम दिले. जोशुएन हीं उतरां देवाचे सुमृतीच्या पुस्तकांत बरयलीं. तेन्ना ताणें एक व्हड फातर घेतली आनी सर्वेस्पराच्या पवित्र जाग्यार सिंदूर रुखा खाल ती दवरली. आनी जोशुएन सगळे परचेक म्हळें, पळया, ही फातर आमचेर आड गोवाय दितली, कित्याक सर्वेस्परान उलयल्यान ती सगळीं उतरां तिणें आयकल्यान. तुमच्या देवाक तुमी पाठ करशात जाल्यार ही फातर तुमचेर आड गोवाय दितली. उपरांत जोशुएन परचेक धाडून दिली आनी सोण एकलो आपआपल्या गांवघरा परतलो. हें सगळें जाल्या उपरांत जोशुए नुनाचो पूत सर्वेस्पराचो सेवक मेलो. तेन्ना ताका 110 वर्सां आसलीं. देवाचें उतर हें, साबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. आनी एक पावट, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगात, सायबा, तूंच म्हजें दोन गिरेस्काय. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारशणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. साबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां. रातचें पुरयान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हूण तोच हांव कदींच आलो ना. साबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक
soy soy. Bapa sorga preto micha donia autukadin vasta कित्याक स्वर्गीचे राजाचे गुट तुवें रानांक मुक्ते केले सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय soy, सर्वेस्पराक soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं माथे वापर म्हणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेसून सुपुर्ल्या भुरग्यांचेर आपलो हात दवरून मागणें करचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सोरशें हाडलीं शिस्त तांकां बोवाट करूंक लागले पूण जेसून तांकां सांगलें भुरग्यांक म्हजें सोरशें येवंक दियात आनी तांकां आडय नाकात कित्याक सुर्गीचें राज असल्यांचेंच मागीर तांचेर ताणें आपले हात दवरले आनी थंयचो भायर सरून तो आपले वाटेन गेलो जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान जोशुआ पोरचेक सांगता संपूर्णयेन आनी विस्वासान देवाची सेवा करात संपूर्णयेन म्हणजे सगळें कांयच उणें करिनासतना देवाक जाय तें करूंक सगळें देवाक जाय तें करूंक म्हणजे संपूर्णयेन देवाची सेवा करूंक विस्वासान देवाची सेवा करूंक म्हणजे आनी कोणाकूच पयलो जागो दिनासतना देवाकूच चिटकोन रावोंक आनी दाखोवंक की देवाचेरूच आमचो पूर्ण विस्वास आसा आयच्या शुभ वर्तमान आमी पळयता जेजू म्हणटा स्वर्गीचें राज सुपुर्ल्या भुरग्यां पोरी म्हणजे ल्हानविकांक भुरग्यां पोरी म्हणजे उक्त्या मोनान आनी काळजान आसतल्यांक आमी संपूर्णयेन देवाक जाय तें करुया देवाकूच चिटकोन रावोन देवाचेरूच विस्वास आसा म्हूण दाखोवया ल्हानविकायेन आनी उक्तेपणान देवा मुखार चलुया हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उडो बेठोयता प्रिदुमीन दिला मनशा वावरान खेळा तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरो बेठोयता
दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो साथोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय म्हज्या भावभयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारो देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दबाक सदवेस्पोर मानून घेवंक बापा आमची देणी तुका भेटयतना खालतेपणी आमी मागता भाग्यवन मॅक्सिमिलियन मारियाची देख घेवन आमच्याच जिविताचें समर्पण दिसपट्टी करूंक आमकां आदार दी तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सतकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका तीन वासूंक फावो ओकाय दोनीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवन मॅक्सिमिलियन मारिया कोलबेन तुज्या रोगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आतां आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे ओस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजें बोल संपूर्णायेन पोरसोळटाय देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेद निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बोल्यात तुझ्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता थाका सोय सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक बावळटाचो घूट पोरगोटुया तुझ्या खुर्सा पुनर्जीवनपणा वरवीं
तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पोरचेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागेवन बापा, ऑसवर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवोन जुजे तिच्या पोती सांगाता, बागेवोन धर्मदूता, बागेवोन मॅक्सिमिलियन मारिया कोलबे आनी सकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोर कोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या धर्मदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिसपाक आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्याचे सुक्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणां पयल्यान ती सुबागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक
आवाज येता. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. Aşetamoso otmo tukats mocha deva shital sorika sheta tososa sheta tukha Tanela mosotmo deva mocha uswara kedna pore tolo mocha devacha rupa. सोडपोतवेदारा आनीक हांकुतकारा देवा तूं समोक सगळे रचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीकताय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. सोमया जेसू तुज्या कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय. जशें बागीबोन मॅक्सिमिलियन मारियाचें काळीज ह्या पवित्र जेवणान प्रिती मोगाच्या उज्यान पेटलें तशेंच आमचेंय काळीज त्याच मोगान पेटोवन वचूं हें आमी तुज्याच नांवान तुजे लागीं मागता जेसू जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोडपोतविदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुजो स्वास घालताय सायबा आनी संवसार नवो करताय. म्हज्या ओत्म्या ताची स्तुती कर. सर्वेस्परा कितलो व्हरतो तूं दोबाच्यान मोहिमेन नेसलोलो हो. उस्वाराच्या वर्णान गुटलायलोलो. तुजो स्वास घालताय सायबा आनी संवसार नवो करताय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव वतो. आमेन.